देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जशें तुमचो सर्गीचो बाप बरो तशें तुमी जाय सर्व बरी कितें तें बरेंपण जावन आसा. बरेंपण म्हळ्यार ह्या संवसारांत कितेंय बरें करचें न्ही बगर बरेंपण म्हळ्यार देवच मोग जावन आसा आनी तो मोगच तें बरेंपण जावन आसा. देवान आमचो इतलोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताणें ताचें थंय भावार्थ दवरल्या हर एकल्यांनी नास जायनासतना बगर सस्नीक जिवीत जोडीचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसली आनी ती खुशी आमच्या थंयच्यारय जावंक जें कितें जेजू क्रिस्तान उसारलें तें सकट ताच्या जिवितांत ताणें करून दाखयलें. आम्हा सर्वां पासत जेजू क्रिस्त आमच्या बदलाक जेजू क्रिस्त त्या क्रुसार काडलो. दुस्मानाचो तूं मोग कर आनी तुका द्वेशितल्या पासत तूं माग म्हणून सांगिल्ल्या त्याच जेजू क्रिस्तान आमी पातकी जावन आसतना देवाचे दुस्मान जावन आसतना ह्या संवसाराच्या अधिकाराच्या अधीन आसून त्या मरणांत आसतना आमचो देवान मोग केलो. जेजू क्रिस्तान तो मोग त्या क्रुसार ताणें व्यक्त केलो. मात्र न्ही तुका दग दितेल्या पासून माग म्हणून बापा ते कितें करतात तूं तांकां बक्षी म्हणून ताणें मागणें करचें आमी पळयता. मात्र न्ही थंयसर हें बरेंपण आमच्या भितर येचें म्हणून जेजू क्रिस्तान हें सकड आम्हा सर्वां पसत केलां. हें बरेंपण आमच्या भितर येवचें कशें जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरतना तें बरेंपण म्हज्या भितर येता. तो ताचो आत्मो म्हज्या भितर येता आनी तो दैवीक मोग आमकां अनुभव करूंक जाता. आमच्या भितर तें समाधान वाडटा. तो मोग आमच्या भितर संपूर्ण जाता आनी तो मोग आमच्या भितर संपूर्ण जातना खंडीत जशें बऱ्यांचेर खोट्यांचेर पावस तशें करता आनी थंयसर भाग्यवंताचेर पातक्यांचेर सूर्य उदेशें करता. हें सकड आमकांय एकाच रितीन देवा बरीच मोग करूंक जाता. कित्याक ह्या संवसारान बरो खोटो म्हणून आमी थंयसर पळयता पूण सर एकल्यां की ही कृपा आसा. ही कृपा देवानच दिल्या पूण ही कृपा जर तर देवान दिल्ली ही कृपा खंयची ती जावन आसा जेजू क्रिस्त जर तर आमच्या भितर येत जाल्यार खंडीत देवाच्या दिश्टीन आमकां पळोवंक जाता. हर एकल्यांक भोगसूंक आमकां जाता. हर एकल्यांचो मोग करूंक आमकां जाता आनी हर एकल्यांनी सासनीक जिवीत जोडीचें म्हणली आशा आमच्या भितर येता आनी ताच्या पासत आमी शुभ वार्ता परगट करूंक मुखार येता आनी शुभ वार्ता परगट करतना खंडीत आमकां दगदण येता आनी दगदण येत आसतना जेजू क्रिस्ता बरी आमकां मागूंक जाता आनी ताचो मागूंक आमकां ताच्या पवित्र आत्म्याक दिला आनी तो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरण दिता मागूंक आनी त्या प्रेरणा प्रकार मागता आसतना खंडीत देव आमकां मेसवता आनी आम्हा सर्वांक देवान आपोवणें दिलां ताचे पुताचे पूत जावंक आनी ताचे पूत जाल्ल्या आम्हा सर्वांक एकच एक उद्देश दवरला तो सस्नीक जिविताचो उद्देश त्या निरीक्षण आमी जियेचें आनी तो मोग हेरांकी परगट जायचे. आमेन.